आज आम्ही myself is Advocate John Fernandez, President of Mission Political Reservation for Scheduled Tribe. आज आम्ही हांगा धरणा बसपाचो इतलेंच मुद्दो की सरकाराक आमच्या विशया बाबतीन जे आमकां असेंब्लीन रिजर्वेशन मेळपा जाय, पॉलिटिकल रिजर्वेशन, ताचे बाबतीन सरकाराक जागृत करपा खातीर, सरकाराचें लक्ष उडून घेवपा खातीर आमी आयज हांगा धरण्याक बसल्यात. म्हणटकीच आतां आमकां 2003 ST म्हणून नोटिफाय जालें. सरकारान हालींच एक कायदो काडला, पूण कायद्यान कांय तरी तुटी दवरल्यात आनी तुटी दवरल्या कारणान आमकां 2027 रिजर्वेशन मेळप मातशें कठीण आसा. ताका लागून आमी सरकाराचें एटेन्शन ड्रॉ करपा खातीर, सरकाराक खंय तरी सांगपा खातीर, बाबा तुमी जो कायदो काडला तो अजून कंप्लीट ना, अर्दकुटो आसा, खंय तरी आनी कितें करपा जाय, नोटीस काडपा जाय, हें सांगपा खातीर आज आमी धरण्याक बसले. आता पळोवपाक गेल्यार खूब टायम जालो ह्या गजालीक. सो तुमी परते मेळ्ळे CMाक किंवा पॉलिटिकल आसा सी आतां जे आमी दिल्लीच्यान डेलिगेशन घेवन गेल्ले सगळे आशिल्ले, CM आशिल्ले, आमचे आमदार आशिल्ले, प्रॉमिनंट आमचे लिडर आशिल्ले. आतां पोतपोतून सरकाराक रिमांड करून दिवपाचें आमचें कर्तव्य न्ही. सरकारान फॉलोअप करून तें करून घेवपाक जाय आशिल्लें. कित्याक आमी सगळे पावना म्हणून आमी थोड्या रिप्रेझेंटेटिव्हांक निवडून दितात न्ही. म्हणटकीर तांची ड्युटी ती, तांची जबाबदारी. तुमी कितले दीस जाय सी आमी आज वो एक दिसाचें धरना आमचें. आमी सकाळीं 10 बजे आयिल्ले हांगा, आमी 4-5 म्हळ्यार उरतले हांगा. सो आयज आमचे अंडर द बॅनर ऑफ मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन आमी आयज आमचे STs ऑफ गोवा जे आमचे प्रॉमिनंट जे आमचे लोक आसा ते आयज आमी सिंबॉलीक एक दिसाचें आमी धरना हांगा करता. इतलेच खातीर की 5 ऑगस्ट 2025 पार्लमेंटान आमकां एसेंब्लीक रिजर्वेशन दिवपा खातीर कायदो पास केला. तेजे एसेंट दिला प्रेजिडेंट ऑफ इंडियान 13 ऑगस्टाक आनी 13 ऑगस्ट 2025 आनी तेजे नंतर खरें म्हळ्यार हो इमिजिएटली कायदो चालीक लागपाक जाय आसलो, जे अजून पर्यंत 4-5 म्हयने जाले अजून पर्यंत तरी जावं ना. हें जावं ना कित्या खातीर तर मोस्ट ऑफ द केसीस कितें जाता की एकदां गॅझेट ऑफ इंडियान खंयचो एक्ट नोटिफाय जालो की तो व्हेरी नेक्स्ट डे ऑनवर्ड्स तो चालीक लागता. बट हांगा ह्या एक्टान तेंच्यांनी एक सबसेक्शन 2 इन सेक्शन 1 घातला. तें अशें म्हणटा की एक्ट गॅझेटान नोटिफाय जाले उपरांत सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक सेपरेट नोटिफिकेशन काडचें पडटलें आनी हो कायदो चालीक लावपा खातीर ह्या हितून भितर जें प्रोविजन केल्लें आहा की इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाकूच डिलिमिटेशन कमिशनाचे पावर्स आनी सेन्सस रजिस्ट्राक जे ड्युटीज दिल्ल्या ते तेंच्यांनी एक नोटिफिकेशन काडून तो एक्ट तेंका चालीक रावचो पडटलो. सो अशें दिसून येता की फाटले 5 म्हयने जाले आमी फॉलोअप घेतलो अशें ना, बट आमी चीफ आमचे CEO ऑफिस जे आसा पळय इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाचे आल्तीन तांकां आमी मेळ्ळे. प्लस आमी दिल्ली वचून इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाक तांकांय आमी मेळपाचो प्रयत्न केलो. मेळप जावं ना, बट रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा. ITIच फायल केली. सो तेन्ना अशें दिसून आयलें की कंटिन्युअसली अननेसेसरी हो डिले जाल्लो वयता आनी असोच जर डिले जालो जाल्यार आमकां 27 रिजर्वेशन आमचे सीट्स एसेंब्लीक नोटिफाय जावप ST खातीर म्हाका दिसता की कठीण वयतलें. तेन्ना आयज एक उलो मारता आमचे आमचे जे आमदार आसा, 4 आमदार खास करून रमेश तवडकर, बाब रमेश तवडकर, गणेश गांवकर, आमचा MLA गोविंद गावडे आनी आमचो आतोनवाद, की हेंच्यांनी हो विशय सरकारा कडेन लावन धरचो आनी जात तितले बेगीन इमिजिएटली हें जे नोटिफिकेशन आसा तें काडचें, जेणे करून इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया आनी सेन्सस रजिस्ट्रार हे दोनूय ज्यो कॉन्स्टिट्युशनल बॉडीज आसा पळय ते आपलें काम करतले आनी विदीन मे बी 2 ते 3 म्हयन्यां भितर आमचे सीट्स आमकां नोटिफाय जातले. हे जे 4 MLA तुमी सांगले ते तेंच्या वांगडा तुमी कितें उलोवप जाल्लें बिफोर? जेन्ना आमी दिल्ली हो विशयाचेर गेल्ले, हो विशय आमचे माननीय होम मिनिस्टर अमित शाह हांकां मेळपा खातीर, तेन्ना ह्या विशयाचे डिटेल्स CMा कडेन तेंचे कडेन डिस्कशन जाल्लें आसा. तेजे उपरांत इमिजिएटली कॅबिनेट नोट येवन लास्ट पार्लमेंटान तें बिलूय पास जाल्लें आहा आनी एक्टूय नोटिफाय जाल्लो आसा. सो जेन्ना एक एक्ट नोटिफाय जाता तेन्ना आमी वचून परत तांकां सांगप
हें म्हाका योग्य दिसना, कित्याक तुमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव समाजाचे विशय ट्रायबलाचे वेलफेअर जें कितें आसा तें तुमकां समजोवपाक जाय, कळपाक जाय, कळ्ळें न्ही. सो म्हाका म्हाजी मागणी अशी आसा की तेंच्यांनी स्वता जावन ह्या विशयाचेर फॉलोअप करून जाता तितलो बेगीन हो विशय जाग्यार घालचो. नाजाल्यार दीस इज जस्ट सिंबॉलीक, बट फुडल्या 1-2 म्हयन्याक मे बी जर आमकां जर कांय जायना अशें दिसता जाल्यार व्हडल्या प्रमाणान परत एकदां आंदोलन जावपाची शक्यता आसा. तुमकां दिसता आतां ज्या पद्दतीन जे स्लो प्रोसेस चल्ला 2027 जावपाचे चान्सीस तरी काय? स्लो प्रोसेस इन द सेन्स फाटले 5 म्हयन्याक कांयच जावं ना. एक्ट नोटिफाय जातरी इमिजिएटली वेरी नेक्स्ट डे किंवा विदीन नेक्स्ट 15 days तांकां पावर्स ते दिवपाक जाय आसलें काम सुरू करपाक. फाटले 5 म्हयने जावन गेले, आतां 6 म्हयने चालू आसा, कांयच जावं ना. म्हणटकीर अशें म्हणपाक शकना की स्लो प्रोसेस आसा. फ्रॉम द डेट ऑफ नोटिफिकेशन गॅझेटार नोटिफाय जाले उपरांत आज पर्यंत कांयच जावं ना. सरकाराक जर जाय जाल्यार वेरी नेक्स्ट डे फाल्यांचे फाल्यां तें नोटिफिकेशन काडून जर पावर्स जर इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाक आनी सेंट्रल रजिस्ट्राक दिले न्ही, विदीन नेक्स्ट 2 months प्रोसेस सोंपता. म्हाका दिसता की हो इंटेन्शनल डिले जावन आसा. तेव्हा इंटेन्शनल डिले ना जावचो म्हणून आमचे ऑपोजिशन MLAs प्लस आमचे आमदार जे 4 जाण आसा तेंचे कडेन मागणी आसा की तुमी CMA कडेन आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन फॉलोअप करचें आनी जाता तितले बेगीन करून घेवचें. तुम्ही जसं म्हणता की इंटेन्शनल डिले असू शकता करून 5 महिने जाले. 5 महिने जाले इंटेन्शनल डिले असू शकता. जर लास्ट मुमेंटान मीन इलेक्शन डिक्लेअर जावपाचे काही दिसा आदी वा म्हयन्या आदी जर फूल हे केले जाल्यार फुडले प्रोसेस तुमकां कितले प्रॉब्लेमॅटीक जावं शकता? ना, आमचो आतां एफर्ट्स अशें आसतले की आमचे कडेन आतां ना म्हळ्यार 5-6 म्हयने आसा आनी ह्या 5-6 म्हयन्याक आमी आमचें जें मिशन जें आसा पळय फाटलीं 4-5 म्हयने आमी मातशे थंड आसले, कित्याक आमकां दिसलेलें की एक्ट आयलो म्हणटकीर प्रोसेस सुरू जातलो. बट आमकां आतां अशें दिसपाक लागला की हेंकां करपाची इच्छा ना आनी नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन जो कितें आसा पळय तो आमी विदीन नेक्स्ट फ्यू डेज आमी डिसायड करतलो. ना तूं सुद्दां एक मोर्चा गेला तांकां एक सपोर्ट दिवपाक कितें सांगता? आमी मिशनाच्या वांगडा पयलींच्यान आसा. जेन्ना आमी उलगुलान मुवमेंट लॉन्च केल्लो मिशनाक आमी सपोर्ट केल्ले आनी एक ट्रायबल म्हणून आमी सपोर्ट केल्ले. जशें की आतां रविंद्रन सरान सांगलां की एक्ट ऑलरेडी जाल्लो आसा बट ते इफेक्टीव करपाक सेपरेट एक क्लॉज घातलेलो आसा की नोटिफाय जावपाक. ते एक्चुली 8 दिसां भितर करपाक जाय आनी ते सेन्सस कमिशनराक आनी एका पावर दिवपाक जाय. कोण म्हणटा तो इलेक्शन कमिशनराक पावर दिवपाक जाय. मात तें जायना कित्याक जेन्ना हो डबल इंजीन सरकार म्हणटा जाल्यार आतां डबल इंजीन सगळे इंजीन काम कित्याक करना, पयले इंजिनाक कित्याक सरना. आनी एका जबाबदार जे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्स आसा, आमी निवडून हाडलेले रिप्रेझेंटेटिव्स ते आसा, ते फक्त देव बरें करूं आनी घालीन नोटांगण घालपाक तितलेच उरलेले आसा. सो आमकां जाय जेन्ना आमी हे रक्ताचे ट्रायबल्स आदिवासी मूळ आदिवासी हांगा धरणाक बसलेले आसा, सरकारा कडेन एकूच डिमांड आसा आनी आमचे जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा तेंचे कडेन एक डिमांड आहा की तुमी तुमी सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन नेटान दामून धरचे. नाजाल्यार आमकां तो परत जसो की सरान आनी रविंद्रन सांगलां की परत तो मुवमेंट करचो पडटलो जर हो डिले करीत रावत जाल्यार. आनी आमी पळयता एवरी टायम जे आतां जाता अत्याचार जाता ते आमच्या ट्रायबल्सांकूच जाता. आयज तुमी चिमला पळयता, त्याच्यानंतर तुमी पाळे पळयता, करमळे पळयता, तेचे नावशी पळयता, एवरी टायम आमी ट्रायबलांचेरूच जाता. म्हणून आमकां आमच्या हक्का खातीर, आमच्या न्याया खातीर, आमच्या रायटा खातीर हो आमचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट्स जे आमी रिजर्वेशन मागता. ताका लागून इतले व्हडले आमी चळवळ केली, उलगुलान मुवमेंट केलो, सगळ्या लिडर्सांनी मुवमेंट करून तो फुडें येयलो. सीएमा कडेन मेळ्ळे, PMA कडेन मेळ्ळे, सगळे दिल्ली वचून मेळ्ळे, सगळे डेलिगेशन वचून सगळे केले. एक्टूय पास जाले. एक्ट पास जातकीर नोटिफाय करपाक तुमकां सेपरेट गॅझेट आनी हे लागता, पब्लिकेशन लागता, हें म्हाका कळना. बेगीनच्या बेगीन आमची मागणी आसा की चारय वाटेन आंदोलन जावूच आसा. सो आनी एक आंदोलन करपाक आमकां तुमी लायनाका. सो बेगीनच्या बेगीन हे प्रोसेस करा आनी आमचो रायट आमकां दिया. सरान म्हणटा इंटेन्शनल डिले चालू आहा, कित्या खातीर हो डिले जायत आसतलो? तेच आसा की आमचे रायट्स तातूंत पळयता. एक आमचो बेगीन 7 काल असेंब्लीन डिस्कशन जालें की 7 ते 8 म्हयने आमचो ST कमिशनरूच अपॉयंट जायनासलो. सो तेंचे कळटा BJP स्ट्रॅटेजी ती हे BJP सरकार जो आसा हो ट्रायबल विरोधी सरकार जाल्लो आसा, अत्याचार करता ट्रायबल्सांचेर. सगळे आमचे डिमांड जे कॉन्स्टिट्युशनल डिमांड हो वन ऑफ द मेन डिमांड आसलो
सो हो डिमांड जो आमचा तो हे फुलफील करना इंटेन्शनली करता कित्याक आमचो रायट तांकां दिवपाचो ना. सो आमी मागता की सरकारा कडेन आनी आमचे जे MLAs आहा आनी CMA कडेन की आंदोलन फेस करच्या पयलीं हे आमचे डिमांड्स करचे आनी डिले करच्यो न्हय. खूब टायम जालो 2003 आमी झगडटा आमकां आमचो रायट मेळपाक जाय आनी ताका लागून आमी झगडटले. जसे सरांनी सांगलें की जे MLA सुद्दां आसा तेंच्यांनी सपोर्ट अजून करपाक जाय. सपोर्ट तेंच्यांनी करूंक जाय. सेमीन आतां आवाज आतां चालू आसा आनी 3 दीस आसा आनी तेंच्यांनी आवाज काडपाक जाय. कॉलिंग एटेन्शन जाल्यार कॉलिंग एटेन्शन, 0 hour जाल्यार 0 hour घालपाक जाय, शॉर्ट डिस्कशन जाल्यार शॉर्ट डिस्कशन. आयज आमकां येवचें पडटा हांगा बसचें पडटा आनी मागीरूच तुमी आवाज काडटले तशें जावपाक जायना. तर तुमी मिटिंगेन वचोन देव बरें कर पांयां पडोंक शकता जाल्यार आमच्या खातीर तुमी पांयां पडटात एसेंब्लीन थंयसर देव बरें करूं म्हणा थंयसर तुमी करा. आनी आतां ट्रायबल मिनिस्टर रमेश तवडकर आसा तेणी हें करपाक जाय. गोविंद गावडे आसा मागीर हातून वाद आनी स्पिकरूय आतां आमचोच आसा. तेणी हे प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय. आमकां तो मुवमेंट परत तुमी करूंक लायनाका. जशें की आमी पळयता की कशें आमी काल चिंबलाचे एग्रेसीव जाले आमच्या सगळें आंदोलन केलें. आयजून आमी सगळे चिंबलचे लोक हांगा सपोर्ट करपाक येयला हांगा स्ट्रायक करा तरी पूण आमी येयला. आमची ती जिद्द आहा आमच्या रक्तान तें आसा की आमचो रायट आमकां मेळपाक जाय तें आमच्या रक्तान आसा. सो जर अशीच फुडें जर चळवळ करपाक जाय जेन्ना तें उलोव मारतले आमी सपोर्ट करतले.